महाराज की जय। श्रावणाच्या तिसऱ्या आयताराक एक दामबाबा पेडा वयल्यान जामावली पर्यंत लोक चलत येताले। आमी फक्त ते फोटो पळयताले आणि आज आमी ठरयले बायलांनी बी की आमी जॉईन जावया म्हणून। आमी खुबशे बायलो आसात, सगळ्यां थोडे आसात। खरें खूब बरें दिसलें मडगांवच्यान हांगा चलत येवपाक। आणि बेस्ट पार्ट म्हणल्यार कितें आयज पावसूय ना आनी वतूय ना आनी बरे भशेन सगळी उमेदीन आयली। हांव आमचो सुनील पेडणेकराक थँक्यू म्हणटा, त्यांनी हे इनिशिएटीव घेवन आमकां सगळ्यांक हांगा हाडला। हांव हांगा वारी येता 5-6 वर्सां जालीं आमी चलून येता, पूण आमचो ग्रूप ल्हान आसलो 4-5 जाणांचो। पूण अंदू हांव व्हडल्या ग्रुपान मेळ्ळी, हेजे आमकां खूब म्हाका आनंद जाता हे सगळें पळोवन। आनी चलतना वातावरण एकदम बरें दिसता। एक तर शरिराक व्यायामूय जाता, जाका चलपाची संवय ना ताका चाल जाता। आनी दुसरी गोश्ट आतां लोक कितें करता, तूं वयता वारीक चलून वता, हांवूय येता फुडल्या वर्सा। म्हणजे आमकां ग्रुपाक चलतना पळोवन लोकांक उमेद येता आनी पोरूच्या पेक्षा अंदू लोक चड जाता। अंदूच्या पेक्षा देवाचे दयेन फुडल्या वर्सा आनीक चड जातलो अशें म्हाका जाल्यार दिसता। आनी वारी म्हणजे नुस्तें देवाचेंच नांव न्ही, तर खूब तरेन आपणाक वातावरण वेगळें वेगळें दिसता, लोक वेगळे वेगळे मेळटा, पोशाख वेगळे वेगळे आसता, विचार सगळे पयस वयता आनी मुखार सगळो देवूच दिसता, दामबाबाच दिसता चलता चलता। आनी ही उमेद फाल्यां मेळपाची ना। आनी आमी जेन्ना एकटे वयता, दोगां वयता, गाडयेन वयता, तेन्ना ती उमेद वेगळी आनी ही उमेद वेगळी। ही खरी आनंदाचो आज दीस म्हणजे मन भरून येता आनंदान। इतल्या लोकांक पळोवन ती वाटेर कशे लोक आमकां हेल्प करता, मदत करतात, कशे गाडये मेळटा, कसो रस्तो मेळटा, कशा रस्त्यांसून वचूंक जाय, हे सगळे पांयान चलून गेल्या नंतरूच मेळटा। आनी तो आनंद आमकां इतलो बरो दिसता की फुडल्या वर्सा केन्ना वर्ष काबार जातलें आनी केन्ना परत वतली अशी उमेद उत्पन्न जाता। जामावले येयल्या खूब बरें दिसता, अशें एक वातावरण निर्माण जाता। मडगांवच्यान एक जामावले येवप म्हणल्यार एक खूब अशें चलोन येवप म्हणल्यार खूब व्हडलें अशें आसा। कित्याक आतांच्या पिळग्यांक चलोन वयता पांय दुखता, हें जाता, मजा येता एक सहभागी जावपाक। आमी आतां हांव एक जालो 5 वर्सां जालीं येता, पूण बरें दिसता खूब येवन। इतले आतां लोक आसा तुमी पळयतले सगळे फाटल्यान, सगळे साथ दितात, अशें चलता, कोणी जाय जाल्यार हेल्प करता, उदक हाडटा, हें करता। सो खूब बरें दिसता। हांव सगळ्यां कडेन मागता तुमी येवचें फुडें, कोण जॉइन जाता जाल्यार जॉइन जावचें, खूब बरें दिसता। तुमकां खबरच आसतलें, पोरबीन तुवें कृष्णानंदान आमगेली इंटरव्यू घेतली अशीच वाटेर की गेल्ली 16 वर्सां आमी मडगांव पिपळापेडा वयल्यान एक पदयात्रा काडिल्ली। सुरवात 16 वर्सां पयलीं जाली, तेन्ना फक्त आमी 10 लोक आशिल्ले आनी तितूर फिमेल अशी महिला वर्ग असो कांय नाशिल्लो। सो अंदू 16व्या वर्सा आमकां एडिशनल अशें एनर्जेटीक म्हणटा तशें आमगेलो महिला वर्ग तितूर सामील जाला आनी आतां जवळ जवळ 3.5 वरां 4 वरां जालीं चलत येयल्या, कोणाक कांय त्रास जावना। दामबाबाचें नांव घेत मदीं मातशें रावत आमी येयल्या, चंद्रेश्वर भूतनाथ आसा थंय प्रवेशद्वाराकडेन रावले आमी, थंय मातशी वार्षिक आमी थोडो रेस्ट घेतलो आनी येयलो। तुमकां खबर आसतलें की गाडयेन येवप एक भशेन, गाडयेन आमी 100 फावट जामावले येता, पूण जेन्ना चलत म्हणून येता पळय तेन्ना तो एक स्वताक एक जिवाक थोडेशे त्रास करप, म्हणून त्या त्रासानू भितर एक देवाचें नामस्मरण आसता आनी त्या नामस्मरणांची देव बाबाची आमची श्रद्धा आसात। तसो आमचो मडगांवकाराचो आराध्य दैवत ग्राम दैवत आमगेलो पिपळापेडलो दामबाब, तसो सगळ्यांचो जसो आख्ख्या गोंयाचे सासाय आशिल्लो असो आमगेलो जामावलेचो दामबाब। त्या दोनूय दामबाबा मदीं दर्शन घेवपाक आमी जेन्ना येता ती एक खोस भोगता, आमकां खुशी मेळटा, ती शब्दान अशी हांव तुमकां सांगूंक शकना। आनी सांगप म्हणल्यार एक मोठी गजाल अशी, प्रत्येक वर्सा मेंबर हे वाडत आसा। पोरू 50 आशिल्ले अंदू 60च्या वयर जाल्ले आसा। तितूरूच आमकां कोणी तरी फ्रिस्टो म्हणटा तेणी आनी मॉडेल मडगांवनी ड्रेस बी आमकां स्पॉन्सर केलो। आमचे जेवणाचे ते साईश नायक पळयताच, म्हणजे जेवणाचे म्हणल्यार अशें रिफ्रेशमेंट दिता आमकां। हय, तशेंच मदीं आनी कोणी हाडून दिता आमकां, खावपा पिवपाचें कांय ना, पूण जे श्रद्धेन आमी येता ही अशी वाडीक लागपाची। आनी कोणी समज नेवे समज तयार जाता येवपाक आमकां जॉइन जावपाक, तांकां कसलीच हरकत ना। आमकां श्रावण सोमारांतल्या तिसऱ्या आयतारा सकाळच्या 7 वरांचेर आमी पिपळापेड्याकडल्यान भायर सरता। मातसो वेळ जालो जाल्यारूच कोता येता, तुमी मदीं येवन केन्नाय जॉइन जावपाक।